जोच्या पहिल्या पत्रांत 4 आणि 4 सांगता न्ही 2 आत्मे एक संवसारांत आसा आत्मो एक तुजे थंय आसा आत्मो ऐका तुजे थंय पवित्र आत्मो आसा जाल्यार संवसारांत आसल्या आत्म्या प्रास तुजो आत्मो बलिश्ट म्हणटा ऐका पण भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची आमी देवाची भुरगीं कालच्या शिकवण्यात आमी आयकलां आमी देवाची भुरगीं देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवादेचेर जैत वेल्ली ओडोच्या शिकवण्यात आमी आयकले येतलो काळ कपटी प्रवाद येतले तुका जेजूतान पयस करतले खऱ्या सताच्या काल म्हणटा त्या संदेशांत हांव तुका पयस करतले सुवार्थेंत हांव तुका पयस करतले ह्या संवसाराच्या वडण्यांक वस्यांक आशेक तुका वडतले कपटी प्रवाद्यांत हांव जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळा दे तुमचे थंय कोण आत्मो आसा पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो आत्मो पवित्र आत्मो संवसारा सवे आशिल्ल्या खोट्या अशुद्ध आत्म्या प्रास चड बलिश्ट देखून आज खंयचो आत्मो तुका म्हाका आमकां चलयता म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय देखून आत्म्याची बाचा विजोडा न्ही कुडीची जुवांच्या वांजेलांत वसोर 6 वळो आनी 63 60 आनी 3 जायते फुडें हांवें आज उल्लेख केला जॉन 6:63 आमी कुडी खातीर जियेता खावचें जेवचें न्हेसचें काम करचें शिकचें काम बदलूचें हें काम नाका तें काम जाय आमकां सोड सांबाळ जाय खंयच्या कर्माक ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्याक मनीस खंयच्याय उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची मनशाची कूड खंयच्याक जेजून सांगले उतार आपल्याशी सांग हाच्या पयलीं सांगलां तुमकां हांवें तुजें म्हणजे आमचें काम जाय एक आत्मो बाचाव करचें काम जाकोबाचें पत्र वसवर 5 आनी 19 ऐका जेम्स चॅप्टर 5:19 न्हय आमचें मेन कन्सर्न म्हणटा आमी आमचें मुख्य काम न्हय संवसारी काम ऐका खंयचें काम म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोणी एकलो स्वताच्या वाटेतान पयस गेला तर आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत आनी तुमच्या पैकी कोणी एकलो ताका पाटी हाडीत तर तो इतलें जाणा जावं जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतान पाटी हाडता एका पातकी मनशा सूख वाटेतान पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता एक आत्मो बचाव करता मात्र न्ही आणि जायत्या पातकाचे बोक्साणे आणि आपल्या पातकाच्या बोक्साने जोडता आणि आपणा सोयी आत्मो तो सांभाळता देखून आज एक निश्चय करा ह्या फुडें आत्मो बचाव करचें काम करीस न्ही कुडीक जावं पुरो आत्मो बचाव जाताना खंडीत जावन आमी आमच्या आत्म्याचें जतन करता तसो आत्मा तुका म्हाका आमकां प्रेरण दिता आनी तुजे कडेन कितें आसा तें हेरांक सगळें वांटून घेवं देखून आज भाव भयणीनो पयले हांवें आनी तुवें आमी आमचो आत्मो बचाव करूंक जाय आमी हेरांचे आत्मे बचाव करच्या पयलें तुवें आनी हांवें आमी आमचो आत्मो पयलें बचाव करूंक जाय आनी आत्मो बचाव केदाळ जाता हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया वयर कितें बरयलां थंयसर जन्माच्या बुकांत वचपा 3 वळी 1 to 9 ऐका जन्माचो बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 verses 1 to 9 वयर कितें बरयलां बरें आसो आनी खोट्यांचो शेवट बरें आसो शेवट कितें खोट्यांचो शेवट कितें आनी कालच्या हांवें सांगलां न्ही ते परतून वाचून काड कितें म्हळ्यार गरजेचें तें हांवें सांगलें काल रेवलेशन 22:11-12 रेवलेशन 22:11-12 वायट करतल्यांक वायट करून सोडा बरें आदरतल्यांक आनी बरें आदारूंक सोडा वायट आदरतलो आनी की वायटच आदारूं ताका वायट आदारूंक सोडू खोटेपणाच्या उपरांत लोळतलो कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा ताका आनी की त्यांच्या उमरांत ताका लोळोंक सोडू बरें सालिसो बरें सालिंतच आनी की फुडें सर बरें सालिंत आनी की फुडें सरूं आनी भाग्यवंचिनी जियेतलो भाग्यवंचिनी आनी की वृद्धी जावं देखून संतीपणाची जिणी न्ही मेल्ल्या उपरांत काल आमी जीव आसतना म्हणून कालच्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलां तूं भाग्यवंतपणांत आतां जियेताय तूं भाग्यवंतपणांत सदांच उरतलें सांगलें लिव विथ जीसस यू विल डाय विथ जीसस फॉर एवर एंड एवर यू विल रेस्ट विथ जीसस हांव आतां जेजूस सवें वयतर मरतना हांव जेजूस सवें मेल्ल्या नंतर हांव सदां काळ जेजूस सवें जर तर आतां हांव जेजूस सवें ना खंडीत मरतना जेजू तुज्या उल्याक कितें म्हणटात उलो मारता तो येवचो ना आनी तूं जेजू सवें आसचो नाय